RTI activist Sanjay Burde has raised concern over the alleged commercial use of land at the Vaikunth Dham crematorium, questioning compliance with the land use regulations. He has urged the government to conduct a detailed inquiry and ensure the land is used strictly for its intended purpose. गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आमचो माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतजी फाटल्या दिसांनी आपुणूच सांगलेले की जी जमीन ज्या कामाक जी दिल्लेली आसा त्याच कामाक ती यूज करपाक जाय म्हणून त्या एविडन्स आमचे कडेन आसा हे पळय तुमकां दाखोवंक शकता हांव. गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर म्हणजे आमचो गोंयचो जो राखणदार जो म्हणटा जे कितें गोंयांत इल्लिगली घडटा तेजेर तो आज वर्चस्व दवरपाक जाय खंय हांगा कमी पडला अशें आमकां दिसता. आमी पळयता आसतना गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा that land will have to be used for the purpose for which it has been granted. Cabinet approves amendment to Komunidad Act to his effect. So 2 वर्सां पयलीं गव्हर्नमेंट ऑफ गोवान सांगलेले की जी जमीन जी कायद्या अंतर्गत कोमुनिदादीक जी दिल्लेली आसा जी कोमुनिदादची जमीन जी आसा फॉर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशनाक दिल्लेली आसा एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन दिले हॉस्पिटलाक दिल्लेली आसा तेच कामाक यूज जावपाक जाय. म्हापसा कोमुनिदादची बॉडी जी आसा म्हापसा कोमुनिदाद ऑफ म्हापसा ही म्हापशाची वैकुंठ धाम जी मुसंडी जी आसा ताका जमीन दिल्ली फाटल्या दिसांनी जवळ जवळ 20 ते 22,000 स्क्वेअर मीटर जमीन दिल्ली. ती जमिनीचो म्हापसा वैकुंठ धाम कमिटीन मिसयूज केलो आणि ही जमिनीचे रुपांतर कमर्शियल केले. जे कोमुनिदाद ऑफ कोर्ट जी जमीन जी दिल्लेली आसा तेच कामाक यूज करपाक जाय आसली. ताका लागून आमी ऑनरेबल हायकोर्टान गेल्ले आनी हायकोर्टान तांकां म्हापसा एडमिनिस्ट्रेटर सांगलेली कशी जमीन यूज करपाक जाय ती जमीन जी आसा तो आसा म्हापशेचो एडमिनिस्ट्रेटर आपणाक जाय तसो वागता फुडें तुमकां सांग. आतां ही जी बाउंड्री जी आसा न्ही ही आतां तितून 3,900 स्क्वेअर मीटर जागो 3,900 स्क्वेअर मीटर हो जागो. आतां हो जागो जो आसा न्ही ही हांगा ल्हान भुरग्यांक ह्या कंपाउंडाच्या भितर ल्हान भुरग्यांक जळयताले सॉरी पुरताले कन्नड लोक असो आणि कोणी असो पण हो कंपाउंड हो पयलींच आसा. आतां हांगासून जर आमकां पीसीबीच्या बफर झोना प्रमाणे हांगासून आमकां कमीत कमी हांगा 22 मीटर जाय सोडूंक जाय. 22 मीटर सोडून हांगा हे एरियेन कन्स्ट्रक्शन येवपाक जाय. आतां आमचे खरें म्हणजे म्हापसा आतां हेंच्यांनी हांगा मुसंडी दाखयले हांगा एक्चुअली येयलीच ती. आतां हांगा एक आमचे पीठ आसा अशें हांगा मनशाक जळयता दवाडी हांगा जळयता हांगा तेंची मेन गेट आसा तुमकां खबर आसतली. हांगा एक गेट आसा ही ओपन आसा. हांगा तेंच्यांनी स्मशान भुमी फाटल्या दिसान कोणाक भाड्याक दिल्ले. आतां हांगा तेंच्यांनी शोरूम बांदलो हितून शोरूम बांदलो ही मुसंडीच्या भितरूच येयले न्ही. आतां टीसीबीचो रूल कितें म्हणटा कंपाउंडा पासून हांगा 22 ते 25 मीटर आसपाक जाय हांगा कन्स्ट्रक्शन करपाक जाय. आतां हेंच्यान भितरूच हेंच्यानी बांदला आनी टीसीबीन कितें केला एनजीपीडीएन हांगासून हांगा मनीस जळयता न्हू ते हांगासून 25-50 मीटर म्हणटा भितर. आतां हेंच्यांनी जो जागो जर मसुंडीक लागून जागो जो दवरलेलो आसा आयज तेंच्यांनी मसुंड्यो विकल्यो तुमकां खबर आसतल्यो. मसुंडी विकल्यो. देवळान सुद्दां जे पयशे जे सुद्दां येतात ते हेंच्यांनी देवळाचे सुद्दां पयशे हेंच्यांनी खाल्ले. संडासूय विकले. आमकां इतलें सांगपाचें आसा की येदो व्हडलो लँड